आमच्या लोकशायेन भितर अशें म्हणटात की वेंचणुको आयल्यो का विकास कामां जी प्रलंबीत आसतात ती बेगोबेग जावपा लागतात, कारण सगळ्यांक सत्ता जाय आसता, सगळ्यांक मतां जाय आसता, अशी सगळी परिस्थिती आसता. सो आमी आतां बायपोल फोंडेचो कवर करता करता जिंगडी मळ वाठारान आयल्या आनी म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता युद्ध पातळीचेर हो रस्तो खणला तो रिपेर करपाचें काम चालू आसा. म्हाज्या बरोबर आसा आमचो फोंडेचो प्रतिनिधी, आमचो रिपोर्टर स्वप्नेश च्यारी. आमी ताजे कडल्यान विचारुया की हो जादू जो जाला इलेक्शन बाय इलेक्शन तोंडार आसतना हो रस्तो जावप हें कितलें म्हत्वाचें, हेच्या फाटलें कितें कारण? स्वप्नेश, तूं फोंड्या वाठारान सगळे आमकां न्यूज कवर करता, सगळ्यो बातम्यो धाडटा. आतां आमी आसा ते खंयचो हो वाठार? जिंगडीमळ कुट्टी, जो गेली कितलीशीं वर्सां पयलींसून हो रस्तो खराब आशिल्लो आनी एक 1.5 वर्स पयलीं हांगा अंडरग्रावंड केबलिंग केल्लें आसा आनी रस्तो रिपेर करपाची मागणी सतत लोक करीत आशिल्ले. पूण आतां म्हाका सांग, जिंगडी मळ कुर्टी म्हणजे ही पंचायत येता? पंचायत एरिया, कुट्टी पंचायत एरियेन, कुट्टी खांडेपार. कुट्टी खांडेपार पंचायत. पूण जशे जशे हांगा लोक कितलेशेच जाण हांगा पडोन इंजर्ड जाल्ले आशिल्ले आनी लोकांनी हेजे पयलीं एकठांय येवन हें केल्लें की हांगा हो बेगीच्या बेगीन रस्तो जावचो म्हणून. पूण आतां अचानक हो रस्तो पळयत जाल्यार हांगा डांबर घालपाचें काम आतां सुरू आसा. सो आमी हो पोट वेंचणुकेचो जादू म्हणपाक शकता. हो बाय इलेक्शनाचो जादू आसा अशें दिसून येता, कारण हांगा लोक कितलेशेच चडशे हांगा लोक भायले आसा आनी ताका लागून हांगा कोण तितले हे करीन लक्ष दिनाशिल्ले. पूण आतां इलेक्शन लागीं पावल्ले कारणान हो रस्तो आतां करतलो दिसून येता. सो तूं आतां एक म्हत्वाचो मुद्दो मांडलो की हो जो वाठार आसा हे हांगा चडशे भायले म्हणजे परप्रांतीय परप्रांतीय आसा आनी अत्यंत म्हत्वाचें म्हणजे जी पायपलायन हो पासून पणजे तिसवाडी तालुक्यान गेल्ली आसा तेजेर सुद्दां हांगा घर बांदलेलीं आसा. सो हांगा कोणाचेंच लक्ष ना, कारण हेजे पयलीं म्हाका दिसता कांय एक्टिविस्ट आसा तेंच्यांनी हांगा कंप्लेनूय केल्ली आसा जे पायपलायनीचेर घरां आसा आनी ते काडची म्हणून, पूण अजून पर्यंत तेजेर कांयच दखल घेतलेली ना. सो हेजे मुखार तरी गोवोरमेंटान हेजेर लक्ष दिवचें अशी मागणी ते लोक करीत आशिल्ले. सो बेजिकली आतां बाय इलेक्शन आयलां, सो हांगासर जे वोट्स आसा, आमी आवटसायडर म्हणया, परप्रांतीय म्हणया, मायनॉरिटी म्हणया, ते खंय तरी लक्षांत घेवन मतीन दवरून हें सगळें चल्लां आतां हे रस्ते बिस्ते. आतां ते पळयत जाल्यार हें तशेंच दिसून येता, कारण कांय दिसा पयलीं सुद्दां आमी हांगा येयले तेन्ना हांगा कांयच नाशिल्लें, हो रस्तो खड्डेमयत आशिल्लो. पूण आतां हें अचानक हो रस्तो पळोवन जादूच जालो सो दिसता. सो आमी आतां स्वप्नेश वयरूय वचून आयले. हांगा आमी जर पळयत जाल्यार सामकी हायटीर घरां आहा, जाय थंय आमकां थंय डोंगर कापणी, हिल कटिंगूय जाल्ली दिश्टी पडटा. सो हे खंय तरी वोट बँकाचें पॉलिटिक्स, राजकारण चल्लां हांगा अशें? हय, वोट बँकाचेर. कारण कांय म्हयने पयलीं जो निळकंठ नायक म्हणून सरपंच आशिल्लो ताणें हांगा जे इल्लिगलिटीज जाल्ल्यो त्यो हांगा डेमोलीश सुद्दां केल्ली. एक 7-8 शॉपां डेमोलीश केल्लीं. पूण ताका डेमोलीश केले नंतर ताका शिकोवपाक लागून ताका देंवयलो आनी मागीर परत आतां हें राजकारण सुरू जाल्लें आसा. सो कुट्टी पंचायत ही अशी आहा की हांगा सतत दर वर्सा सरपंच बदलत आसा. दर वर्सान कारण गेल्ल्या पयलींचे बॉडीन 11 काय 12 कितले सरपंच पळयल्ले आनी आतां सद्या तरी पळयत जाल्यार 8 काय 7 कितले तरी जाल्या. सो म्हणजे 5 वर्साच्या काळान 7 ते 8 सरपंच कुट्टी खांडेपार जाले. आनी 1 वर्साक आनी 2 तरी सरपंच बदलपाची शक्यता आसा. कारण हांगा जे पॉलिटिक्स चलता कुट्टी पंचायत ही अशी पॉलिटिक्सान आसा की सरपंच फाल्यां गेल्यार दुसरोच दिसून येता अशें लोकांचें म्हणणें आसा. ओके, सो बेजिकली जशें स्वप्नेशान सांगलें, आमी जे आतां आसा ते कुट्टी खांडेपार पंचायत वाठारांतले जिंगडी मळ म्हणटा थंय. आनी आमी आतां स्वता आमी वयर गेल्ले, हो सगळो रस्ते पळयत जाल्यार, वयर बिल्डिंग्यो पळयत जाल्यार इतल्या हायटीचेर असो चडाव आसा, स्लोपी एरिया आसा, थंय व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्यो बांदल्या, हिल कटींग जाल्लें आमकां दिश्टी पडटा आनी एरिया ही अशी वाडत आसा. म्हाका दिसता स्वप्नेश, आमी जेन्ना फोंड्या येता पळय तेन्ना आमकां तो एक दोंगर कसो सारको हें जाल्लो दिश्टी पडटा पळय, हिल कटींग करून असो. तो तो दुसरो आमचो तो जे स्मशानभूमी आहा तो डोंगर, तो दुसरो डोंगर तेज्या शेजाराक आशिल्लो हो डोंगर. आनी आतां तो हिल कटींग आमी आतां तोय पळोवया. तो थंय हिल कटींग जाला? हय, थंय हिल कटींग आसा मोठ्या प्रमाणात. ते कोणा खातीर म्हणजे अशें हे? तें अशेंच पंचायत ती कोमुनिदाद जागा अशी म्हणून आयकल्ली. पूण कितें तेंचे मॅटर गेली कितलींशींच वर्सां जालीं. सो एकूच जाग्यार 3 स्मशानभुमी केल्या थंय. जेन्ना पात्रांवाचें जें हें आशिल्लें तें तेंच्यांनी बरें केल्लें, पूण थंय आतां कितें जालां कांय कळना. कारण अजून पर्यंत थंय भायल्यो बॉडी येता म्हणून प्रॉब्लेम जाल्लो फाटल्या तेंपार. कारण ज्यो शिरोडेच्यो
मागीर दारबांदोडेच्यो कुळेच्यो ते बॉडी टेन्शन तयार जालें. मागीर टेन्शन जाल्लें आनी मागीर प्रॉब्लेम जाल्लो. सो आमी आतां स्वप्नेश जर पळयत जाल्यार अशे पद्दतीन फाटल्यान आमी आतां कोणाक इल्लिगल अशें म्हणया नाका, कित्याक प्रत्येकान घरां बांदल्या, आमी कांय करपाक शकना, पूण जेन्ना सुरवातूच जाता थंय जर कोण आडयत जाल्यार हें मोठें जावंक शकना. हेजे पयलीं हांगा जाल्ले जे कुट्टी पंचायत एरियेन जे एक्टिविस्ट आसा तेंच्यांनी खूब कंप्लेनी केल्ली आसा, पूण तेजेर दखलूच कोण घेयना. कारण जे आमकां मेळिल्ले म्हायती प्रमाणे जो संदीप पारकर म्हणून आसा जो एक्टिविस्ट आसा तेणें कितल्योश्योच हांगा कंप्लेनी केल्ली आसा. त्यो उदकाचे पायपलायनीचे जे घरां आसा तेजेरूय कंप्लेनी आसा, पूण कांय ना. उदक उलयतना सांगलें की ओपाची लायन गेल्या ताचेर सुद्दां हांगा घरां बांदल्या. बांदल्या फाल्यां जर ती पायपलायन बस्ट जाली जाल्यार घरां उडोवन वतली. इतलो अनर्थ जावंक अनर्थ जावपाक शकता, पूण कोणूच लक्ष दिना हेजेर. सो आनी सिरियस इश्यू आहा. सिरियस इश्यू आनी स्वप्नेश आमी हालीं तेंपार पळयताले पळय की फोंड्या आमकां गवे रेडे जायते दिश्टी पडटा. सो म्हाका दिसता हें एक वन ऑफ द रिजन. हो पयलीं हांगा एक 5-10 वर्सां पयलीं हो फूल दोंगरूच दिसतालो, पूण आतां सगळें पळय जाल्यार सगळें व्हडल्या व्हडल्या बिल्डिंगा जाल्या. आमी जेन्ना एक 7-8 वर्सां पयलीं जेन्ना संदीप पारकरान कंप्लेन केल्ली की पायपलायनीचेर घर बांदलां म्हणून, तेन्ना हांगा येयलें जाल्यार हीं घरां नाशिल्लीं, पूण आज ती हांगा सगळीं घरां मोठ्यो मोठ्यो बिल्डिंगा दिसून येता. आनी घरां बांदली म्हणून प्रॉब्लेम ना, बट दोंगर कापून घरां दोंगर कापून बांदल्या, दोंगर कापूनच बांदलेली दिसून येता. कारण मोठो दोंगर आशिल्लो, मोठो चडावो आशिल्लो हांगा, पूण आतां तो दोंगरूच दिसना, सगळीं घरांच दिसता. आनी हे सगळे गवे बिमे शारान येतात. मागीर ताका लागून हांगा आनी तांकां वाटूच ना न्ही. सो आतां जशें स्वप्नेशान सांगलें आमी फोंड्या हे कुट्टी खांडेपार पंचायतीन भितर हे जिंगडी मळ तेवटे आनीकूय एक दोंगर आसा जो मोठ्या प्रमाणात हिल कटींग जाला. आनी जर तुमी फ्लायओवरांतल्यान जेन्ना वयता तेन्ना आमकां जो दोंगर दिसता तो तूं म्हणटा तो स्मशान भुमीचो इश्यू बी जाला तो. सो एकंदरीत आमी जर पळयत जाल्यार फोंडे हो असो मतदारसंघ जंय चारूय वाटेन दोंगर आनी मदीं हें शार वसलां, बट हे सगळे दोंगर आतां बोडके जावपाक लागल्या. झाडां कापता ती कापतात आसूं, बट मोठ्या प्रमाणान हिल कटींग जाता आनी हे अशा पद्दतीचे ही व्हडली व्हडली घरां आसूं बिल्डिंगां आसूं त्यो तयार जाता. मागीर पोटवेंचणुकेच्या निमतान जावं इलेक्शनाच्या निमतान जावं अश्यो मागीर सगळ्यो फॅसिलिटी तांकां जबाजब मेळटा इलेक्शन पावलें काय, कारण प्रश्न आसता तो वोट बँकेचो. सो म्हाका दिसता अशे पद्दतीन फोंडा बायपोल कवर करतना आमी हे जिंगडी मळ वाठारांतूय आयले, तुमकां आमी विज्युअलां दाखयली, स्वप्नेशानूय हांगासरली ग्रावंड परिस्थिती कितें ती सांगली. सो अशेंच आनी गजाली अश्योच आनी वेगवेगळे वाठार बायपोल इलेक्शनाच्या निमतान फोंडेच्या आमी तुमच्या पर्यंत हांगा हाडटले, तुमकां दाखयतले. हांव विश्वनाथ, म्हाज्या बरोबर आमचो हांगासरलो प्रतिनिधी स्वप्नेश च्यारी आनी कॅमेरामन कॅल्विन. जिंगडी मळ कुर्टी फोंडेच्यान द वॉयसा खातीर. The Voice for Coin.